For supreme satisfaction in your life and moments of peace, presented Dodamar Green, just 35 minutes from Mopa International Airport. Contact today for your space of real peace. Plot size 250 to 300 square meters. Investment for plot from just 15 lakhs. Location North Dodamarg, Maharashtra. Contact for more information and booking. Vinayak 93590-10657. त्या शापोरा रिवरीत मोठ्या प्रमाणात इलिगल सँड काढली वता. आज ही इलिगल सँड इतल्या प्रमाणात काढली वता की आमचे सगळे फार्मर्सांचे सगळे जमनी गेल्ले आसात. आता हे माड तुम्ही पळयला आसा पळय न्हू की तसे माड आमच्या लोकांचे पडलेले आहात. ही एक मोठी प्रमाणात नुकसान जाल्लेलें आसा. ही न्हंय आज तुमकां दिसता ही न्हंय ऑलमोस्ट डबल जाला रुंदीन. पयलीं हांगा भाट पडटाली, सगळे नुस्तें खुबे सगळे मेळटाले. स्मॉल स्मॉल स्पिसीज जे आसात हे सगळे मेल्ले आसात. सो एनवायरमेंटाचे सुद्धा नेत्याच्या एक व्हडलो घावो आज जाल्लो आसा. माझे 7-8 माड गेले आनी आतां 2 वचपाचे आहा कळ्ळें. ताका लागून तुमी कितें करपाचें न्हू तें करपाचें. आमकां रेंव काडटा सगळे भायले लोक, आमकां फायदो ना कांय ना न्हू. आज ह्या ठिकाणाहून तरमास सांगो एक ब्रिज आसा, त्या ब्रिजाक सुद्धा हेचं व्हडल्या प्रमाणात नुकसाण आसा. तशेंच ह्या ठिकाणाहून एक 500 मिटराच्या अलोना फोडा आर्कोलॉजिकल डिपार्टमेंटान मान्यता दिलो असो फोडा. ही लँडस्लायडींग अशीच फूड ब्रिजा मेरेन पावली जर आसात ती अशी फोटाची सुद्धा खूप नुकसान जावपाची चान्सीस आसा. तांकां ओवरली सांगलें की तुमी हांगा काड नाका, आमच्या लोकांचें नुकसान जाता, तरी हे आयकुना. ते सगळे UP बिहारचे भुंयेर थिंगा सर एक झोपडीसून रावतात. गव्हर्मेंटच्या कायद्या प्रमाणे जर कोणी रेंटाक रावता जाल्यार तेची इन्फॉर्मेशन जी आसा, नांव गांव खंयच्यान येयला, तो काम कितें करता हे पुलीस डिपार्टमेंटाक दिवची गरज आसता. पूण ह्या ठिकाणी जे रावतात त्यांची खंयचीच इन्फॉर्मेशन ह्या गोलीस डिपार्टमेंटाक ना. खूब एप्लिकेशन सगळ्या डिपार्टमेंटाक एप्लिकेशन केली. आता बंदी असताना तिथं 4 होडये रातचे रोबोटाक दाखयले 29 जुलया. तरी आसतना ते काडटात, पुलीस येतात, एक्शन घेतात, पण परत काडटात ते. त्यांचे अत्यंत कडक कारवाई करची. ही नुकसान जी जाल्लेली आमच्या लोकांची हे नुकसान भरपाई करून दिवपाची, नाल्यार गव्हर्मेंटान तरी एटली व्हडली रिटर्निंग ऑल घालपाची आनी हांगासर आमची जी आमची लँड आसा, आमची जे माड सगळें प्रोटेक्ट करपाचें.